नमस्कार, हांव राजदीप नायक. हो व्हिडिओ सगळ्या गोंयकारां खातीर. फाल्यां 13 तारीख गोंयच्या इतिहासांत नोंद करून दवरपा सारको दीस. कारण फाल्यां कारापूरचे जे लोक आपल्या गांवा खातीर बसल्या मागणी करपाक की गांव साल्वार करा, हेका 100 दीस पुराय जाता. फाल्यां 100 दीस पुराय जाता. पूण एक सरकारचे कानूय फुटल्या आनी दोळ्यांनी तांकां दिश्टी पडना. तांकां मनीसपण म्हणटा तें ना, तांकां काळीज ना. आनी त्याच खातीर तांची मागणी घेवन 100व्या दिसा कांय भाव भयण जंतर मंतर दिल्लीक गेल्या. कारण निदान दिल्ली तरी वचून गांव साल्वार करपा खातीर तेंचे तरी कान उगडे आसा, दोळे उगडे आसा की पळोवपा खातीर. आनी थोडे जाण फाल्यां इनफ इज इनफ ह्या मुवमेंटाच्या खाला पणजे जमपाचे आसा. आमी गोंयकार सगळे तांचें मनोबल वाडोवपा खातीर, तांकां धीर दिवपा खातीर आनी तांचें मनोबल वाडोवन तांकां शाबासकी दिवपा खातीर आमकां पणजे वचचें पडटलें. काणकोण धरून पेडण्या मेरेन आनी वास्को धरून सत्तरी मेरेन आमच्या गांवांनी हे आमचे वांटे घेतले. आयज कारापूर वासियांक जें भोगलां तेंच आमच्या गांवांनी जावपाचें आसा. कारण ऑलरेडी सुरू जाल्या गांवाचे गांव नश्ट करपाक. आनी हें आमी जेन्ना तांकां सांगपाक वता तेन्ना आमी देशद्रोही जाता. हे सरकार, हे चलोवपी राजा आसा ते नागडे आसा. ह्या नागड्या राजांक नागडे म्हणून सांगपाचें धाडस तांच्या कार्यकर्त्यां मदीं ना, अंधभक्तां मदीं ना. तें आमकां सांगचें पडटलें. कारापूर वासीय बायलां भुरगीं आपले ताण भूक विसरून दीस रात कसली पर्वा करिनासतना आपलो गांव, आपले दोंगर, आपली शेतां वांटोवपा खातीर इतले दीस त्या देवळाच्या प्रांगणांत बसल्या. देवाक सुद्दां काकूट आयली पूण ह्या सरकाराक काकूट येना. तेचें मनोबल वाडोवपा खातीर आमी फाल्यां 13 तारखेक 5 वरांचेर पणजेच्या आझाद मैदानाचेर मेळुया, तांकां सपोर्ट करुया. कारण धाडस जाय इतले दीस 100 दीस बसपा खातीर आपली मागणी घेवन. आनी सगळ्यां कडेन मागता आमी येवया, कारापूर वासियांक आमी मनोबल तांचें वाडोवया, तांकां धीर दिवया आनी सांगुया आमी पूर्ण गोंय तुमच्या फाटल्यान आसा, तुमचें जैत खंय वयचें ना. कारण कारापूर वासियांची सगळीं बायलां, थंयच्यो भयणी एका ध्येयान पेटल्या. आनी जेन्ना शांता, दुर्गा ही दोनूय रुपां ती घेता तेन्ना जैत पयस आसना. त्या सगळ्या शांता आनी दुर्गांक हांव नमन करतां. कारण वालोर तुमकां सगळ्या कारापूर वासियांक. आमी गोंयकार तुमच्या फाटल्यान आसा. गोंयकार स्वताचो फाटीचो कोणो स्वाभिमान आशिल्लो गोंयकार म्हणून हांव फाल्यां 5 वरांचेर 13 तारखेक आझाद मैदानाचेर तुमकां तुजें मनोबल वाडोवपा खातीर आनी सांगपा खातीर आमी तुमच्या बरोबर आसा म्हणून येतले सगळे गोंयकारांक मारता उलो मारता की आमी फाल्यां 5 वरांचेर आझाद मैदानाचेर मेळुया. देव बरें करूं.